Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. Ponda पंचायतीत जितले म्हणून स्ट्रीट लायट आसा, मागीर ते आयडीसीचे आसूं, जीएसआयडीसीचे आसूं, त्यानंतर आमचे आसूं, पीडब्ल्यूडीचे आसूं, IS जे येता त्या एका म्हयने भितर पावर डिपार्टमेंटाच्या अंडर येतले. आनी पावर डिपार्टमेंटान अशें ठरयलां की प्रत्येक सब डिविजनाक, जे डिविजन प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीत आसता, त्या कॉन्स्टिट्युएन्सी अंडर एक ज्युनियर इंजिनियर आनी ताचे बरोबर चार पांच लायनमॅन आनी लायन हेल्पर अशें ताचे फाटल्यान एका कॉन्स्टिट्युएन्सी फाटल्यान दिवपाचें. तो जो ज्युनियर इंजिनियर आसा, ताचें काम फक्त स्ट्रीट लायटीचें आसतलें. ताका आनी दुसरें काम मेळचें ना. स्ट्रीट लायटी मेंटेन करूंक स्टाफ घेतला, आनीक घेतले. You won't believe, आज आमचे कडेन जवळ जवळ स्ट्रीट लायट म्हणून जे खांबे आसा ते कितले आसा? 4 लाख खांबे आसा. इमेजीन करा, 4 लॅक्स पोल्स आसा आनी ह्या 4 लॅक्स पोल्स मेंटेन करपाक आमकां स्टाफूय जाय. तो स्टाफ जो पर्यंत आमकां मेळना जाल्यार आमी 4 lakh poles maintain करूं शकना. आनी त्या खातीर तो स्टाफूय घेवपाचो आमी ठरयला. आज आमी जवळ जवळ 351 लायनमॅन आनी मिटर रिडर, त्यानंतर लायनमॅन हेल्पर अशे सगळे घेतल्या आनी 251 आमी येता त्या पंचायत निवडणुके नंतर परत केला. तमनार प्रकल्प चालीक लागल्या उपरांत गोंयाक लाभ. तन्मार प्रोजेक्ट जर गोंयांत आयला आसत जाल्यार सादारण 1200 मेगावॅट वीज, एक्स्ट्रा वीज आमकां मेळटली एपार्ट फ्रॉम 600. उद्देजीक जायात, दूद एक्सपोर्ट करात, शेती करात म्हणून पंचायत मंत्र्याचो उलो. हांगा चडशे वेवसाय कितें? फार्मींग, शेती करता, दूद काडटा. आज मोपा येता, तुमचे जवळ आसा. कार्गो हब डेव्हलप जावपा आसा हांगा. कित्याक तुमी उद्योगपती जातले म्हूण तुमचे विचार हाडना. व्हॅल्यू एडिशन, दुदाचे प्रॉडक्ट करून एक्सपोर्ट करपा जाता. कोणा कडेन टायअप करपा जाता. तुमकां ताकद ना, दुसरे इंडस्ट्रियलिस्ट आसा, तेंचे कडेन टायअप करा. तुमचे बरे बरे शिकिल्ले लोक आसा, जे शाळान सोडून दुसरे दुसरे टावनांनी काम करतात, तांकां परत आपयात. तुमची नॉलेज आमच्या गांवकारांक दिया. हांगा आमी व्हडल्या प्रमाणात दुदाचे वेवसाय करून, व्हॅल्यू एडिशन करून एक्सपोर्ट करूया मिल्क प्रॉडक्ट. फार्मींग करा. प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी.